Like, subscribe, and get notified. Bal Bazar Day was celebrated by students of Shri Kamleshwar Primary School, Petechwada, Korgav. They and their parents brought organic products grown in their own garden, unlike the products sold at the Perne market, which teachers said may not be organic. Students learnt the art of bargaining and selling, making it a rich experience for them. The Bal Bazar drew a good response from people. Some of the students and teachers spoke to Herald TV on their experience. आज कमेश्वर शाळेत आज बाजार डे हा भुरग्यांचो देखून करून आज बाजार पेडण्याचो हा विकली बाजार म्हणटात पूण तो विकली बाजार कसो पेडण्याचो सगळे अशे भायले आसता पेस्टिसायड आसता कॅमिकल हो बाजार जो आहा न्हू कमलेश्वरात तो होममेड ऑर्गेनीक सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या घरा कितें केलें आनी हाडून दवरलें तशें तेंची पेरंट्सां जी कोर्सान आपल्या फिल्डान जी भाजी पिकयता न्हू ती सुद्दां तेंच्यांनी हाडून दवरली म्हणजे की ऑर्गेनीक एक प्रकारची हांगा तशें कशी हांगा गांवठी केळी सुद्दां ती सुद्दां ऑर्गेनीक जेणे करून म्हणजे आमी फ्री फ्रॉम पेस्टिसायड कॅमिकल रावपाचें आनी हे जाता तितलें खावपाचें हो जो आज भुरग्यांनी जो आज बाजार मांडलो न्हू तो एक बरी गोश्ट आहा कित्याक तांकां सुद्दां एक कशें बाजार करपाचो म्हणजे तांकां तेंच्या कडेन आतां पयशांची देवण घेवण जाता आनी एक तांकां एक बरी एक हें मेळटा कितें सांगपाचें मार्ग कसो मेळटा की फुडें म्हणजे एक ह्यो प्रकारचो एक बिजनस न्हू तो फाल्यां तांकां हे भुरगे फाल्यां फुडें शिकान बरें बी जावं शकता कोण पोस्टाक बरें बिजनस बी करतले तर ह्यो एक प्रकारचो बिजनस तांकां म्हणजे असो करपाचो बाजार डे करपाचो लाडू लाडू कोणी केले ते हाडले ए लाडू कोणी केले कोणी केले लाडू मम्मान केले आई दिली आणि पुरणपोळी मम्मान लिंबू पाणी तू सांग जाणू तू सांग लिंबू पाणी म्हणा लिंबू पाणी कोणी केले आई कसे ते किती हाडला तुवें मुळे आणि कितें मुळे कशे आणि नाल कशे आणि वाली गिरायक जाता तुका आमचो आज बाल बाजार दिवस भरलेलो आसा आणि लोकांचो खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आमकां आयज आनी तुमी पळोवपाक शकता सगळीं भुरगीं वेगळे वेगळे आयटम घेवन येयल्ले आसा भाजी गांवठी भाजी आसा सगळ्यांक गांवठी आयटम चड आसा आनी लोकांनी बरो प्रतिसाद दिला आमकां थँक्यू